हेलो फ्रेंड्स, कशें हांवें सगळीं आयज आमी चिकन एग शेजवान फ्राय रायस करूया। तें करपाचें बसमती तांदूळ घायले आनी हांवें हिंगा उदक दवरलां। आतां तें मगे उदक बरें तापलचें, हरकत म्हणटरी तितून हांव 1 स्पून मीठ घातां आनी आतां हांव तितून तांदूळ घातां आनी तें बरें शिजोवन दवरतां। तांदूळ घाले म्हणटरी मातशें आमी मिक्स करुया, म्हणजे ते स्टीक बी जावपाक शकताय न्हू, तेका लागून। आनी आतां तें शीत शिजत म्हळ्यार आमी पयलें आतां आमी वेजिटेबल रेडी करुया। बरें लांब जाता तें बसमती, तें लांब तांदूळ तें अशें करून मातशें वयर मदें मदें चॅक करुया, मोव जावपा जायना। आनी हिंगा आतां 1 कॅरट घेयला, 10 लसूण घेयले, 6 बीन्स घेयल्या, 1 कॅप्सिकम घेयल्या, 1 स्पून विनेगर घेयल्या, 4 स्पून शेजवान सॉस एकठां तें, टोमॅटो सॉस, सोया सॉस आनी चिली सॉस घेयला। आतां हिंगा कायल दवरल्या आनी ती तापोवली, तेल घायलें तितून हांव लसूण घातां, कॅरट घातां आतां, मागीर बीन्स, कॅप्सिकम, सगळी वेजिटेबल घालया। तुमकां जाय जाल्यार तुमकां आहा जाल्यार कॅबेज देखून घालपा जाता, म्हाका कॅबेज नासलो सद्या, तेका लागून हांवें घायलें ना। आनी तें बरें मिक्स करता आनी बरें व्हडल्या उज्याचेरूच तें फ्राय करता। आनी आतां हितून तांत घायलां आनी तें बरें फ्राय करता। तें मगे फ्राय करून जालें चोय। आतां हितून इल्ली विनेगर घायली 1 स्पून, 1 स्पून सोया सॉस, 1 स्पून चिली सॉस, 2 स्पून टोमॅटो सॉस आनी 4 स्पून शेजवान सॉस। हें हांवें पयलीं दाखयलो आहा चोय। आनी आतां हांव तितून फूड कलर घातां, कित्याक ते शेजवान फ्राय रायस म्हणटा ऑरेंज आसत न्ही, सो तेका ऑरेंज कलर येवपा। आनी मगे शीत रेडी जालें। आतां हांव तें सगळें मिक्स करतां चोय आनी आतां मगे फ्राय रायस रेडी जालो। जर तुमकां मगे फ्राय रायस शेजवान एग फ्राय रायस लायक जालें जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी सब्सक्रायब कराय। थँक यू, बाय।